Sorbes fora Bucaria, Tagadir Vasuya, Todir Koro Pamche Taro, Tagavakaruya, Sorbes fora Bucaria, Tagadir Vasuya, Todir Koro Pamche Taro, Tagavakaruya, Aki Pritum Solo Sosa, Kajabadasa, Utus Porvot Korkudarye, Tanes Gurunarya, Aki Pritum Solo Sosa, Kajabadasa, Utus Porvot Korkudarye, Tanes Gurunarya. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे Amen. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसून तुमचे सोवे आसू. मोगाल भावा भयणांनो, बावतेजमांत आमी क्रिस्ताक आपणायतांव आनी आमच्या आवय बापायचो बावाट आमचो करतांव. आमची वाड जाल्या उपरांत आमी आमचो बावाट शिंकतांव आनी पाळटांव. उपरांत काळजा मनांतल्यान सोमी जेजूक आपणाचो म्हूण मानून घेतल्या उपरांत आमी क्रिस्ताची म्हूण कोर्नांतल्यान दाखल करतांव. हो आमचो वावर आमी लोकिकां कशी फोलवंत करूंक पावूं देवा बापाचो आदार ह्या मिसा बलिदानांतल्यान मागुया. मोगाच्या भयणी बाबांनो, लौकिकां पासत भेटयलो लायतार आमी पाळटांव. आमी सोगलीं देवाचे कृपेन बोल्लोलीं, कित्याक आमी देवाक आपणायला आनी आमी ताका आपणायला देखून आमी क्रिस्तांव म्हूण बोडविकेन म्हणटांव. जेजूचो पाटलाव आमी करतांव. जेजूचो पाटलाव आमी न्हयच उतरांतल्यान पूण कोडण्यांतल्यानूय दाखोळ करूंक जाय. देखून आयच्या ह्या मिसाच्या बलिदानांतल्यान खिरीत उगडास आमकां. आमी जेजूक मानून घेतला, जेजूचो वावर आमी फुडें व्हरूंक जाय. हेंच मन घेवन आमी ह्या मिसा बलिदानांत वांटो घेतना आमी भावार्थी सगळीं हांगा एकठांय जाल्या. आमचें काळीज मन जिवीत बापाक उबारतांव. जायते पावटी घडये आमी चुकतांव, खाला पडटांव. आमच्याच नदरे मुखार आमी जायते पावटी निराशी जाल्या. वावर हातांत घेतलो मुखार व्हरूंक देवाचो आदार सोदतांव, एकामेकाचो सांगात सोदतांव. ह्या वेळार निराशी काळीज घेवत आमी मुखार वेला. दुसऱ्याचे घोडे आमी शीण केला. असले परिस्थितीक आमी सांपडल्या जाल्यार देवाची काकलुतीक उलो मारुया. ताची कृपा जोडून घेवन सोगली म्हणुया. हांव पातकी सर्पद्वेदार देवा आनी तुमकां बा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून बायता धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. हे पासत बायकून सदांच आंकवार मारी सोगल्या दिवनाक आनी भोगतांक आनी तुमकां बा भयणीनो,
म्हजे खातीर आमच्या सोरेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्वोदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थूया. सर्वोदवेदार देवा आमच्या बापा, तुजी अगणित पदवी भोव करून पातक्यांची दया करून आनी तांकां बोगसण दिवन तूं दाखयताय. आमा पातक्यांक सदां कोणवाळ लायन वागय आनी तुज्या पासावण्याक सोकल्या काळजां नोत्रिकून सर्गीचें सूख आमी जडूशें कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. लोककोंतीच्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसांनी सर्वेस्पोर कुपांत देंवून आयलो
आनी मोजेसा कडेन उलयलो. उपरांत ताचे सवें आत्मो आसलो तांतलो तोडो काडून ताणें 70 जाणट्यांक दिलो. तांचेर आत्मो देंवलो तेन्ना ताणें संदेश दिलो, पूण उपरांत ताणें आनीक संदेश दिलो ना. दोग मनीस पेण्या मैदानार रावलोले. एकल्याचें नांव एल्दाद आनी दुसऱ्याचें नांव मेदाद. तांचेरूय आत्मो देंवलो. जोरूय तो तंबुशी वचूंक नासले तोरूय नेमलोल्या मदें तांचीं नांवां आसलीं. तांणी पेण्या मैदानार संदेश दिवंक सुरू केलें. एक तरणाटो ही खबर मोजेसाक सांगूंक गेलो. ताणें म्हणलें, पळय, एल्दाद आनी मेदाद पेण्या मैदानार संदेश दितात. तेन्ना भुरग्यापणार तावन मोजेसाचो सेवक आसलो तो नुनाचो पूत जोशुये अशें म्हणूंक लागलो, म्हज्या दोनया मोजेसा तांकां मनां कोर. पूण मोजेसान ताका जबाब दिलो, म्हजे पासत तूं निर्दुकाय करताय? सर्वेस्पराची सगळीं पोरसां प्रवाद्यांची जाली जाल्यार आनी सर्वेस्परान तांचे भितर आपलो आत्मो घालो जाल्यार हांव कितलो खोशी? देवाचें उतोरें. देवाचे वडोपकार. आमचो जबाब सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोश म्हणूया. सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोष. सर्वेस्पराची समृद्ध सोर बरी जिवाची गोठाय. सर्वेस्पराचे नेम सदांच कोरे नेणट्यांची जानवाय. जबाब सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोष. सर्वेस्पराची भोक्ती भोव पवित्र सदां तोगपाची. सर्वेस्पराचे निर्णय स्वताचे सगळे नितीचे. जबाब सर्वेस्पराचे आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोष. देखून तांतल्यान तुज्या सेवकाक मेळटा जानवाय आनी तांकां पालो दिवन तो व्हड इनाम जोडटा. पूण आपल्या सगळ्या चुकींची कोणाक वळख आसत? नेनारपणी केल्ल्यो म्हज्यो चुकी म्हाका बोगोस. जबाब सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोष. आनी तुज्या सेवकाक गोरवी जावंक दिवं नाका. गर्वाक म्हजेर अधिकार चलोवंक निर्मू नाका. तेन्ना हांव गुन्यांवांनी चलतलों, व्हडा पातकांतलो मेकळो जातलो. जबाब सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोष. भाग्यवान चाकोपाचे चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, आतां तुमकां ग्रेस्तांक सांगता, तुमचेर येवचे आसा ते हाल उपद्र्यांक लागून विलाप आनी रुदन करात. तुमच्यो ग्रेस्कायो कुसल्यात आनी तुमची नेसनां सानशें केल्यात. तुमच्या भांगाराक आनी रुप्याक कोळोम लागल्या आनी ही तांची कोळोम तुमचेर आड गोवाय दितली आनी उज्या पोरी तुमचे मांस खातली. सोंपूंक पावल्या तसले निमाण्या दिसाक तुमी ग्रेस्कायो पुंजायतेल्यात. तुमच्या शेताची लुवणी केल्ल्या त्या वावराड्याक जी तुमी मजुरी दिवंक ना ती आतां तुमचेर आड बोब मारता आनी तांच्या हाल उलेल्यांचो साथ दोलबाराच्या सर्वस्पराच्या कानार पडला. ह्या संवसारांत तुमचें जिवीत सुस्त आनी कामचाराचें जालां. पिडापीड दिवन तुमी मातल्यात. निरअपराध्यांचेर फॉर्मण मारून तुमी ताका जिवेशी मारलो आनी ताणें तुमचेर आड बोल करूंक ना. देवाचें उतोरें. देवाचे वडोपकार. सगळीं उद्गाराक उबी रावया. Sorvesporacu, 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 Iisus. Sorvesporacu.
सोम्या तुझें उतर स्वता वरवीं आमकां संस्कार लली कोर. Servis por tuमचे सवे आसूं Mark परमणे जेसू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान जुबाबान उलोवन जेसूक म्हटलें गुरुजी आमचो पाटलाव करिना तसल्या एका मनशाक तुज्या नांवान देंवचार काडटाना आमी देखलो आनी ताका आमी मोना केलो. पूण जेजून म्हटलें ताका मोना करूं नाकात, कित्याक म्हज्या नांवान विस्मीत करीत आनी रोखडोच म्हजेर वायट उलयचो कोणूच ना. तर आमचेर आड ना तो आमच्या बागा आसा. हांव तुमकां खरेंच सांगतां, तुमी क्रिस्ताची म्हूण कोणूय तुमकां एक पात्रभर उदक पिवंक दीत जाल्यार ताची मोजोरी ताका ओतोरची ना. पूण बाबाड धरतल्या ह्या ल्हान भुरग्यांतल्या एकल्याक कोणूच वायट देख दीत जाल्यार गाडू ओडटा तसल्या एका दात्याचें पेड ताच्या गोळ्याक बांदून ताका दोरयांत बुडयल्यार ओदीक बरें जातें. आनी तुजो हात तुका पातकांचो सोयीक जायत बी तो कातरून उडय. 2 हात आसून एमकोणांत पालो ना तसल्या उज्यांत वेचे परस लुंडो जावन जिवितांत भितर सरल्यार तुका ओदीक बरें. आनी तुजो पांय तुका पातकाचो सोयीक जायत बी तो कातर. 2 पांय आसून एमकोणांत तुका उडयलोले परस तोटो जावन सासणाच्या जिवितांत भितर सरल्यार तुका ओदीक बरें. आनी तुजो दोळो तुका पातकाचो सोयीक जायत बी तर उमटून भायर उडय. 2 दोळे आसून एमकोणांत तुका उडयलोले परस एक दोळो नासतना देवाच्या राज्यांत भितर सरूंक तुका ओदीक बरें. थंय एमकोणांत तांचो किडो मरून मरोना आनी उजो केन्नाच पालो ना. जेसू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोगाच्या बाबयणानो जो कोण म्हज्या बागा आसा आनी जो कोण म्हज्या बागा ना जेसू म्हणटा बागा आसा जाल्यार ताका मोना कित्याक करचो. जो कोण म्हज्या बागा आसा तो म्हजेर आड रोखडोच वेचो ना. म्हज्या बागा आसा तांच्या जिवितान आमी जायतें कितें पळयतल्या देवाची कृपा आमी पळयतल्या. मोगाच्या भाव भयणांनो होच उलो आमकां सोगल्यांक. जेजू सांगात आमी आसां जाल्यार जायतें आमी करूंक पावतल्या जेजूच्या आदारान. जेजू सांगात आमी ना जाल्यार जेजू वाटयतात ती आपयता ती वाट आमी दवरची ना आनी उरफाटें करूंक आमचें मन जातलें आनी उरफाटी वाट आमी दवरतल्या. जेजू सांगाता स्वर्गीचें राज सासणीक जिवीत आमचें करूंक आमी पावतल्या आनी जेजू ना थंय आमकां मेळटला. एमकोणान तांचो किडो मरून मरोना आनी उजो केन्नाच पालो ना तसल्या जाग्यार आमी घोडे पावतल्या. मोगाच्या भाव भयणांनो निर्णय खंयचें आमी विचून काडचें आमच्या हातांत आसा.
आमी दर एकट्यान निर्णय घेवूं येता. देखूनच जेजू आनी हाचे शिव वर्तमान म्हणटा तीं उतरां आनी हाच्या पयल्या वाचपांत मोइसेस उलयता तीं उतरां. देवाची कृपा तुका आसा तें देवाचें देणें आनी देवाची कृपा घेवन तूं तें बरें करताय, वायट पयस करताय. देवाची कृपा आसा जाल्यार वायटाची जैत तुवें व्हरूं येता. मोगाच्या भाव भयणांनो, आमी म्हणटा न्हय, बरें झाड आमी ताच्या फळांनी पारखिता. आमी जेजूच्या कृपेन आसांव, ओत्मीक जिवितान आमी आसांव जाल्यार आमची कर्तुबांनी आमी आमकांच आमच्या जिविताचे नियाळ करूं येता. म्हजें उलोवप, म्हजें कण्यो, म्हजें चिंतप आमकां खंय पावयता ताचेर आमी लक्ष घालूं येता. आनी हाच्या शुभ वर्तमानांत आमची कर्तूब आमी करता तें सोपुल्ल्या भुरग्याक वायटाक पावयता, दुसऱ्याचें जिवीत निसणपणाक घालता जाल्यार आमी वायट दिशेन आसा. आयज लौकिका पासत आमी मागता, आमी सगलीं, आनी आमकां सगल्यांक आमंत्रण आसा. बावतिस्मांतल्यान आमी म्हणटा हांव क्रिस्तांव, क्रिस्ताक आमी नेसल्या, ताच्या मुन्यारपणान आमी वांटो घेता. मोगाच्या भाव भयणांनो, जेजूची कार्यां, याज्ञिकी वावर, प्रवादीक वावर, रायपणाचो वावर बावतिस्मांतल्यान ही देणी आमकां फावो जाल्यान आनी होच वावर आमी क्रिस्ती भावार्थी कशी वाडत वेता, वावर करता जाल्यार आमचें चिंतप, आमची वागणूक कशी जाल्या हाचेर नियाळ करूंक गरजेचें. उलोवप, चिंतप, कण्यो बरोबर वेतात. देखून एक उदाहरण म्हणटा सोमी, सोपुल्ल्या भुरग्याक आमी कशे भाशेन देख दिता आनी भुरगो कशे भाशेन शिकता. आयकून शिकता, पळोवन शिकता आनी ताका कसले परिस्थितींत घालात तातूंतल्यान तो वाडटा. आपल्या आवय बापायक वडिलांक तो पळयता, कशे भाशेन एकामेकाक सांगाता जियेतात, बऱ्यान जियेतात, रेस्पेत मानान जियेतात, रेस्पेताची उतरां उलयतात. भुरगो शिकता, रेस्पेत दिवंक शिकता, मान दिवंक शिकता, तीच रेस्पेताची उतरां उलोवंक शिकता, तीच वागणूक आपणाची करता. वडील आसा तीं झगडटात, वायटवी उतरां एकामेकाक म्हणटात, स्वभाव एकामेकाक सांगाता बरो ना. भुरगीं पळयतात, दुसरीं पळयतात आनी तीं तेच वागणुकेन वाडटात. मागीर आमी म्हणटा हो भुरगो कसलो जालो आमी नकळो, पूण म्हज्या जिविताचे देखींतल्यान हांवें कसली देख अनुभव ताका फावो केल्यात. मोगाच्या भाव भयणांनो, अशे तरेन आमी आमचो भावार्थ करता आनी आमच्या भुरग्यांक सांगाता, आमी शिकयता. कोणाय विशीं आमी कितें उलयता, आतां भुरग्याचें आसा म्हणटकीच आमी भुरग्यांक कसली शिटकावणी दिता, कोणा विशीं कित्या पासत कसली, ताचे लागीं उलयनाका, ताका पयस दवर, आमी दुस्पट घालता भुरग्याच्या मनांत. म्हणटकीच वेगळोचार करूंक आमी आमच्या भुरग्यांक शिकयता, सोपुल्यांक शिकयता. तुका दिलां दुसऱ्या लागीं शॅर करिनाका, तुजें तें तूंच खा. आमी म्हणटा तुका तुज्या भुरग्याक तूं तीच तुजे लागीं आसा दिवंक तूं शिकयनाय, वांटूंक तूं शिकयनाय, पूण आपल्यापणान भरूंक तूं शिकयताय. परिस्थिती आसा आतांच्या काळार, गोडे कोवीड परिस्थिती आसा, थोडी भोव आमी एकामेकाक सांबाळूंक जाय, समजूं येता, पूण उरलोलें कितें? आमी कसली देख आमच्या भुरग्यां लागीं दवरता, वाडटात, अशे तरेन क्रिस्ती भावार्थ आमचो वाडत वेता. आमचे कर्तुबां, आमचें चिंतप, आमचें उलोवप, आमची वागणूक जेजूक मानता तसली जाता, आमी नियाळ करची गरज. आनी हेच भाशेन आमी बावतिस्मान घेतलोलें कार्य मुखार व्हरता. मोगाच्या भाव भयणांनो, हेंच करूंक आमकां उलो. जेजू आमकां आपयता आपल्या लागीं शिकूंक, होच वावर मुखार व्हरूंक, जेजूचो मोग दुसऱ्यांक दिवंक.
आमच्या सुपुल्ल्या वस्तूंनी आमी हो वावर मुखार व्हरता. आयच्या दिसा सांगाता नियाळ करुया. हांव हे वस्तू सुपुल्ल्यो वस्तू करूंक चुकलां जाल्यार देवा लागीं बोगसणें मागुया. मागण्यांतल्यान आमी एकवट जोडला वो मागणें करूंक आमी वेळ काडूंक ना. आयच्या ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांत आमी भोक्तीन वांटो घेता. खंयचें मन आमी घेवन आयल्या बापाक उबारुया आनी वेता आसतना तीच कृपा दी म्हूण मागुया. मोगाच्या बाबयणानो, यादनीक सदां मिसाच्या शेवटाक म्हणटा वचून येयात म्हणटा. हें आमकां मिसांव दिवन तो धाडटा. तुमी अनुभव घेवंक पवित्र जाग्यार आयल्यान अनुभव घेयात. जेजूचे कृपेन वाडात. कसलेंय मन तुमी घेवन येयलां जाल्यार देवाक तें उबारात. देवाचे कृपेन वाडात. तुमचें मन आयतें करात आनी देवाची कृपा घेवन वचून तीच कृपा दुसऱ्यांक वाटात. मोगाच्या भाव भयणांनो, आमी तर उक्तीं आसां देवाची कृपेक जाल्यार दर एका मिसाच्या बलिदानांतल्यान तो आमकां कृपा वाटीत आसा. थंय आमी पळयता जेजूच्या नांवान देंवचार काडटात. देवाचे कृपेन वायटव्यांक पयस करतात. आमकांय हें बळ दिल्लें आसा, कृपा दिल्ली आसा. आमी वापरटाव गाय. आमच्या उतराक पदवी आसा. आमी तें खंय वापरटा, कसली परिस्थिती निर्माण करूंक आमी वापरता. बऱ्याक आमी वापरटा. आमकां घडये देवान जायतें दिल्लें आसा. आमी तें जायतें कमयल्लें आसा. कित्या पासत तें आमी वापरटा. मोगाच्या भाव भयणांनो, आमी लौकिकां कशीं एकामेकाच्या सांगाता वाडूंक जाय आनी सांगाता एकठांय हाडटलो एकटोच आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त. ताचो तर आमी पाटलाव करता. आमी आमकांच क्रिस्तांव म्हणटा जाल्यार तो शिकयता ती वाट आमी धरुया आनी हें आपोणें क्रिस्ती जिविताचें आमी एकामेकाच्या सांगाता फोळवंत करुया आनी हेंच मागणें एकामेका पासत आमी उबारुया. सोखलीं उबी रावया आनी एका स्थळान आमचो भावार्थ सांगाता आमी परगटुया. सोत मानतान देवा सर्वोद्वेदार बापा, स्वर्ग आनी प्रितमेच्या रोसनाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भ सांबाळलो, आंकवार मारितावन जल्मलो, पोंच काल ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निखिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सर्वोद्वेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तां जिव्यान मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकाचे भोगसणी, कुडीचें जेवणपण, सासणाचें जिवीत. आमीन. ह्या वेळार आमची मागणी आमच्या मोगाळ बापाक आमी उबारुया. आमच्या पवित्र सोबीच्या फुडाऱ्यांनी लोकिकांनी पवित्र सोबेत सोपूर्णायेन आपले आपोणे जिवंक तांकां गरज तितलें उत्तेजन दिवंक देवा लागीं मागुया. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी आपली जबाबदारी वळखून लोकांक मोगा सेवेंतल्यान समाजीक बरेपण फावो करूंक देवा लागीं मागुया.
लोकिकांनी आपली मुनियारपणां पवित्र सोबेन आनी समाजान कुर्बेन चलूंक देवा लागीं मागुया. दुनिया देवा आयक आमचो ताळो भोवतीपणान मारतावलो. कोश्टांक आनी पिडींक सांपडलेल्यांची सेवा करूंक लोकिकांची मुणयारपणां आसात. तांचे वरवीं जायतीं बरेपणां जाल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. दुनिया देवा आयक आमचो ताळो भोवतीपणान मारतावलो. मोकळा बापा, आमच्या सगल्याच्या नांवान आतांच आमच्या भावान मागणी उबारल्यान ती सगळीं एक करून आमच्या काळजा मनांतले अंतरेक एक करून तुका आमी भेटयता. तांची तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुजे कुरपेन आमकां बोर त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. आमची परेवदाना निष्ठोर पुस्तकारू दोयार बापा mój mogan आमची भूमी आमकां पूर आमची परेवदाना निष्ठोर पुस्तकारू दोयाल बापा mój mogan हाचे वरवीं आमकां पूर. मोच्या बा भयणानो, मोच्यान तुमचें बलिदान सोरपतवेदा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेंत आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. खणवाळ्या देवा, आमी तुका ओपताव ते जेजूच्या कुडी रोगताचें बलिदान तूं मानून घे. जावं ते आमकां सोकल्या देण्याची निरंतरी भावती जोर हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी नी सर्वेस्पराताय बागता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन पासूया. पळय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्वोद्वेदार आनी सासनाच्या देवा, सर्वकाळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पातकी मनशाची दया करून ताणें आकबारी मारितावन जल्म घेतलो. खुर्साचें मरण सोसून सासनाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुनर्जीवन जावन सासनाचें जिवीत आमकां दिलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सोल दलबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता.
बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमे जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन पासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुटलें. हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच पोरीन जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन पासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुटलें. तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्यान सासणी कोराराचें हें रगत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत सोमेस मनशां पासत तें बारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaco good परगतया. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समोरता. तुझे पुनर्जीवनपण आमी परगता. तुझ्या येण्याक आमी अंद्रेता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलां देखून आमी तुका तीन पासता. आनी जेजूची कुडान रगत शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखेपरी तुमी चेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बाक्यून बापा, फिलीप नेरी फेर्रांव आमच्या गोवळी बापा, सगळे यात्निकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवंसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे पडसोळीत मुखामोळ पडूंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अकबार मारी देवाचे माय सांगाती, बैगून जुजे तिचो पोती, बैगून दोन दुतां सान जुजेबाज, सर्व खाली तुका मानवल्या त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेसू वरवीं, त्या जेसू सांगाता, त्या जेसू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. मोगाच्या भयणी बाबांनो, ह्या वेळार आमच्या सोम्या शिकवल्या प्रार्थन दीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो किरास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता. तुजी आमची पातकां बोगस, आनी आमकां ताळणीत पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितांत सवस्काय आमकां दी.
सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या अन्याक आमी बोरमोशान अंतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीं सोरपातकांतलीं सुटय आनी सोर्व आकांतांतलीं वाठाय. कित्याक रासवटी पोदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सौम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दोतांक म्हटलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय म्हूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी रासवट चलयताय सासणाच्या सासनांक. सौम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. मोगाच्या भयणी बाबांनो, ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा दी. शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सोखल्या आमी सुभागी. सुम्या तुवें आमचे भितरचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. Jesus sobe ami suglie, atme orbi ami suglie, Baba bugarami ami suglie, ami suglie. Jesus amco modloba ami suglie. Tazo babuy amco ba ami suglie, Tazo atmo amco pran ami suglie, ami suglie. Atmo dila zonigla ami suglie, Taci dini vegvegli ami suglie, Soglia grubne Jesuce ami suglie, ami suglie. Some sami baboini ami suglie, Eka jivan boluli ami suglie, Emi sugli giottuni ami suglie, ami suglie. Atmo dila zonigla ami suglie, Taci dini vegvegli ami suglie, Soglia rupne Jesuce ami suglie, ami suglie.
प्रार्थूया. जेजूच्या आनी आमच्या बापा, आमच्या आत्म्याच्या तशेंच कुडीच्या सोर वायटांक हो क्रिस्त प्रसाद भोव गुणादीक ओकोत जावं. जशें हे रितीन जेजूचें मरण संभरंबून तातूंत आमकां वांटो मेळ्ळा, तशेंच स्वर्गार्थाच्या वैभवांतूय आमकां वांटो मेळूं. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. मातशें बसूया. मोगाच्या बाब भयणांनो, फिरगोजेची सफाई करूंक आदार दितेल्यांक सगल्यांक दिनवासता देवाचो आशिर्वाद तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाच्या वांगड्यांचेर मागता. तशेंच ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानान वाचप करून गायन करून आदार दितेल्यांक सगल्यांचेर देवाचो आशिर्वाद मागता. ह्या सातोळ्यांक फिरगोचेक आदार दिला. एका बऱ्या देखणारान 1000 रुपया. देवान तुजेर आशिर्वाद घालूं म्हूण आमी मागता. गोवळीक सोमितीची जमात फुडल्या आयताराक ओतुंबराचे तिसरेर 11:15 वाजता. मोगाच्या बाब भयणांनो, गेल्ल्या आयताराक आमी कळीत केल्लें, ह्याय आयताराक आमी पोत्तून तुमकां कळीत करता. ओतुंबराच्या म्हयन्यांत खेरीत भाशेन सायबीण मायक भेटयलोलो म्हयनो आमी पाळटा. ह्या निमतान ओतुंबराच्या म्हयन्यांत गोऱ्याब्याक भेट दितली सायबिणीची मुर्ती आमी भायर काडटा. महामारी पिडीचे परिस्थिती चालू आशिल्ल्यान कांय मुद्दे मनांत आमी दवरुया. सायबीण मायची मुर्ती व्हरूंक कोणाकूच बळ करचें ना. कोण व्हरूंक सोदता तांणी विभाग वो युनिटाचे फुडारी आसात तांचे लागीं तुमी नांवां दिवचीं. कोण व्हरतलीं त्याच घरांत मनशां जमा जातलीं. हें म्हजें घर, ह्या घरांत आमी रावता तींच व्हरतलीं. शेजारी सोयरीं दायरीं आपोवचें न्हय. वर्सान वरस घरांत मांडावळ करतालीं त्या गोच्च्यांची करताली ते भाशेन मांडावळ फुडें व्हरची. घोडे प्रश्न येता जायत, फादर आमी घरांत 2 जाणां आसा 3 जाणां आसा, कितें करचें? सायबीण मायक भितर हाडल्या उपरांत तेर्साच्या मागण्यान सायबीण मायक लागीं मागात आनी कुटुंबा पासत सगल्यां पासत विनंती करात. आशिर्वाद तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर जरूर फावो जातलो. सगलीं आमी उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सरपोतवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. विसाची बेटात सोपली, विस्तारातील घर चोरया, सुरगी करपाची देवली, देवा कारगात दिवया. विसाची बेटात सोपली, विसाच्या तीन गोरावल्या, सुरगी करपाची देवली, देवा कथा